नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आमी आसा उजगांव गांजे जिल्हा पंचायत वेंचणुकेच्या उमेदवारांची सादारणपणान एनालिसीस, म्हणजे हांगा कितें परिस्थिती आसा, बलाबल कितें आसा हाचे आमी एक समजून घेवपा खातीर आनी ती म्हायती तुमच्या मेरेन पावोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. ह्या आजच्या हे वळेरींत आमी 3 मतदारसंघ कवर करपाचें थारायलां. तातूंत उजगांव गांजे, उपरांत धारबांदोडा मतदारसंघ आनी सावर्डा मतदारसंघ अशे 3 आमी एके वळेरींत आयज कवर करतले. उजगांव गांजे हो मतदारसंघ एका पंचायती पुरतोच आसा. बाकी कडेन 3-3, 4-4, 5-5 पंचायती एका मतदारसंघांत आसता झडपीच्या. पूण हांगा अशी परिस्थिती आसा, उजगांव गांजे ही एकच पंचायत हांगा आसा आनी त्या पंचायतीचोच मतदारसंघ अशें ताचें स्वरूप आसा. इश्टानो, हांगा जी स्ट्रेट फायट आसा ती BJP आनी काँग्रेस हांच्या मदीं. BJPचो लिडर विश्वजीत राणे हांणी आपल्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान सगळी पुराय ताकद लायल्या, समिक्षा नायक. आनी दुसरे वटेन आसा काँग्रेसची रणरागिणी, काँग्रेसची वागीण जाका हालींच्या तेंपार म्हणपाक लागल्या लोक, ते मनीषा उजगांवकर, शेणवी उजगांवकर. मनीषा उजगांवकर हें आयजच्या घडयेक काँग्रेसचो आवाज जावन पुराय गोंयभर तें फिरत आसता. पक्षाची वेगवेगळी धोरणां, पक्षाच्यो पत्रकार परिशदो आनी पक्षाची एकूण जे कांय तांची स्ट्रॅटेजीस आसा ताचेर तें बरे तरेन उलयता आनी आवाज उठयता. दुसरे वाटेन समिक्षा आसा, ते एका टायमार एका काळात ते RGचें काम करताले, रेव्होल्युशनरी गोवन्सचें. उपरांत तें BJPन आयलें आनी विश्वजीत राणेन अंदू ह्या वेळार ताका तिकीट दिल्या अशें सांगता. जेन्ना आमी हांगा भोंवताले तांचें म्हणणें अशें की जेन्ना उमेदवारी दिवपाचो वेळ आयलो तेन्ना विश्वजीत राणेन आपल्या बाकीच्या पंचांक हांगच्या आपोवन घेतले आनी तांकां सांगलें की तुमी नांवां दिया म्हणून. ह्या पंचांनी सगळ्यांनी मेळून एक 10-12 नांवां विश्वजीत राणे कडेन दिल्लीं. पूण एक अजापाची गजाल म्हणल्यार तातूंतलें एकूय नांव विश्वजीत राणेन सिलेक्ट केलें ना. जाचें सिलेक्ट केलें तें समिक्षा नायक आशिल्लें. पूण समिक्षा सुद्दां हें तशें बऱ्यापैकी बरें स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट मानलें वता. पूण एकूण हांगची परिस्थिती, हांगचे विशय, हांगचे इश्यूज, प्रश्न हाचो जर विचार केलो जाल्यार मनीषान आतां मेरेन हांगा बरेंच काम केलां, बरोच ह्या प्रश्ना वयल्यान आवाज उठयल्या आनी ते सदांच सरकारा कडेन ह्या विशया वयल्यान टक्कर दिता आसतना पळोवपाक मेळटा. गांजे उजगांव ह्या एरियेचे जे कांय प्रश्न आमच्या लक्षांत आयल्या तातूंत सगळ्यांत मोठो जो प्रश्न आसा तो उदकाचो. हांगच्यान म्हणजे गांजे जो वॉटर प्युरिफिकेशन जो प्लांट आसा थंयच्यान कितलेशेच गांवांक उदक सप्लाय जाता. पूण हांगा प्रॉपर उजगांवांतच जेन्ना उदक मेळना तेन्ना लोक खूब नाराज आसा. लोकांचे उदका खातीर जे हाल जाता तो विशय कांय नवो ना. तो सोडोवचो म्हणून आमदारा कडेन, म्हणजे हांगचे जे लोकल आमदार आनी राज्याचे मंत्री आसा विश्वजीत राणे हाचे कडेन कितलेशेच वेळार लोकांनी आपली निवेदनां दिलीं, मागण्यो केल्यो, तरी हो प्रश्न हांगा कसोच सुटना. दुसरो प्रश्न जो आसा हांगा तो PDA मार्केटाचो. PDA मार्केट हें अतिशय वायट परिस्थितींत PDA मार्केट हांगा आसा. रवी नायकान हें मार्केट बांदिल्लें आनी तें मार्केट बरें जावचें म्हणून ताची एक प्रामाणीकपणान इच्छा आशिल्ली. पूण ह्या मार्केटाची सद्याची अवस्था ही तशी बरी ना. लोकांनी हाचे वयल्यान खूब आवाज उठयलो पूण हें मार्केट कांय सुदारना, ताचें रिपेरींग जायना अशी लोकांची कागाळ आसा. तिसरो म्हत्वाचो जो प्रश्न आसा तो हांगा जे स्थलांतरीत लोक म्हणजे मायग्रंट येवन हांगा ज्या तरेन ज्या संख्येन हांगा वाडल्या ती एक मोठी समस्या ह्या एरियेक जावपाक लागल्या. हांगा लोकल कमी आनी मायग्रंट चड अशी परिस्थिती सद्या आसा. लोकांक ताचो खूब त्रास जाता कारण आयज कितलेशेच कडेन ही
बेकायदेशीर वस्त्यो हांगा उब्यो रावपाक लागल्या. खास करून 30 उसगांव एरियेत ज्या तरेन सगळ्या कम्युनिटीच्या जागेत ज्या तरेन घरां उबी रावल्या, ज्या तरेन बारीक बारीक झोपड्यो आनी हेर एक बिल्डिंगो उब्यो रावल्या, तो खरें म्हणल्यार फाटल्या कितल्याशाच वर्सांचो चर्चेचो विशय आसा. पूण ताचेर कोणेच लक्ष दिल्ल्याचें दिश्टी पडना. मनीषा उजगांवकारान ह्या विशया वयल्यान तशें आवाज खुबदां उठयला आनी सरकारा कडेन म्हणजे ती जेन्ना जेन्ना सरकारां बदललीं किंवा जेन्ना जेन्ना ते निवडून हांगा पंच म्हणून कितलींशींच वर्सां ते काम करता, तांणी हे विशय हांगा उपस्थित करपाचो यत्न केलो. विश्वजीत राणे मंत्री आसा, विश्वजीत राणे लोकांचे प्रश्न सोडयता अशें म्हणटा. विश्वजीत राणे पर्सनली हांगा येवन कांय वेळा आपले जे पंच आनी आपले कार्यकर्ते प्रमुख कार्यकर्ते तांचे कडेन चर्चाय करता. ताका लागून विश्वजीत राणे कडल्यान लोकांची अपेक्षा खूब आसा. पूण ह्यो अपेक्षा पुराय जाता काय कितें हो एक म्हत्वाचो प्रश्न. ह्या प्रश्नाची जाप अजुनूय जाय त्या प्रमाणांत लोकांक मेळना. रोजगार, जॉब, बेकार भुरगे ही सुद्दां हांगची एक समस्या. खरें म्हळ्यार हांगा एक 2-4 मोठे प्रोजेक्ट आसा. MRF आसा, नेस्ले आसा, बाकीचे आनी 2 मोठे फिनोलेक्स आसा, अशे प्रोजेक्ट हांगा आसा. पूण थळाव्या लोकांक म्हणजे जे स्थानीक लोक आसा तांकां थंयच्या हांगच्या भुरग्यांक जॉब मेळना अशें लोकांची सर्रास कागाळ आसा. आमी जेन्ना आयज लोकां कडेन उलोवपाचो यत्न केलो, लोकांनी हो विशय प्रामुख्यान मांडलो. मनीषा उजगांवकार परत हो विशय परत परत हांगा लावन धरता. पण प्रायवेट जे हांगा आस्थापनां आसा थंय प्रत्येक जाण आपापले तरेन आपापले पद्दतीन हांगा लोकांक जॉब दिता. खुबशे लोक हे हांगचे लोकल कमी आनी भायले लोक चड अशी परिस्थिती जाल्या. ताका लागून एक प्रचंड नाराजी हांगा लोकां मदीं दिसून आयल्या. ह्या सगळ्या नाराजीचे प्रतिबिंब किंवा पडसाद हे ह्या इलेक्शनाच्या रिजल्टाचेर जातले काय कितें, हे पडटले काय कितें, हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. हांगा लोक तशे सादे गांवांनी रावपी, तांच्यो समस्या तश्यो कितें मोठ्यो ना. सोडोवपाचें जर कोणी थारायलें जाल्यार तें सोडोवपूय शक्य आसा. पूण राजकारण्यांक तें सोडोवपाक जाय तितलो टायम ना. लोक बोवाळ घालत आसता, लोक मागण्यो करत आसता. इलेक्शन आयलें काय आश्वासनां खूब मेळटा, पूण ती आश्वासनां पुराय जायना. लोक कागाळी करत आसा आनी ह्या इलेक्शनाचो जो एकूण जो माहोल आसा, एक वातावरण आसा, ते ह्या प्रश्नाच्या भोवती फिरत आसा. लोक दारांत आयिल्ल्यांकय कांय वेळा ह्यो गजाली सुनायता, तांकां सांगता की तुमी आमच्या खातीर कितें केलें. हो प्रश्न मनीषा उजगांवकारांनी खूबदां उपस्थित केला. तुमी सरकारान लोकां खातीर कितें केलां. हो प्रश्न, ह्या प्रश्नाची जाप इलेक्शनाच्या रिजल्टान मेळटली काय कितें, वाट पळोवया. इश्टानो, ह्या वळेरींतलो दुसरो मतदारसंघ आसा धारबांदोडा. उजगांव, धारबांदोडा आनी सावर्डे हो एका बेल्टान आनी एका लायनीत येवपी हे तिनी झडपी मतदारसंघ. धारबांदोडा मतदारसंघात ही फायट प्रामुख्यान BJPचो रुपेश देसाय आनी इंडिपेंडंट म्हणजे अपक्ष गोविंद गांवकार हांचे मदीं आसा. रुपेश देसाय हो अकस्मात फुडें आयिल्लो एक कॅन्डिडेट अशें आतां लोक सांगता. अशा खातीर की तो BJPचो युवा संघटनेचो अध्यक्ष आशिल्लो आनी तो सत्तेच्या तसो लागीं आसा. गोविंद गांवकार हो खरें म्हणल्यार हो BJPचोच कार्यकर्तो. पयलीं झडपी आशिल्लो, आतांय झडपी आसा. मोलेचो सरपंच आशिल्लो आनी एकूण गोविंदाची फॅमिली म्हणजे ताची इवन घरकान्न सुद्दां झडपी आशिल्ली पयलीं. आनी एक लोकप्रिय उमेदवार अशी गोविंदाची एकूण वळख आसा. सगळ्यां भितर मेळून मिसळून रावपी आनी सगळ्यांच्या प्रश्नाक जाप दिवपी, सगळ्यांच्या प्रश्ना खातीर धांवपी अशें ताचें एक व्यक्तिमत्व. फाटलीं कितलींशींच वर्सां गोविंद ह्या एरियेंत म्हणजे धारबांदोडा ह्या मतदारसंघात मोल्यां आनी बाकी कडेन तो एक्टीव आसा. गोविंद गांवकार हो नेमको कोणाचो उमेदवार हाचे वयल्यान हांगा एक चर्चा आयकपाक मेळटा. कांय जाण सांगता की तो आमदाराचोच उमेदवार, आमदारानच ताका फुडें काडला
पण BJPचो अधिकृत उमेदवार दुसरो आशिल्ल्या कारणान म्हणजे रुपेश देसाय आशिल्ल्या कारणान गोविंदाक ह्या वेळार तिकीट दिवना. म्हणजे तो सिटींग झडपी आसूनय ताका ह्या वेळार कित्याक दिवना हाची जाप अजुनूय BJP कडल्यान मेळूना. BJPच्या लिडरांनी ताची जाप अजुनूय दिवना. पण रुपेश हो धडाडीचो एक नव्या रक्ताचो आणि खंय तरी तोय तसो लोकप्रिय बऱ्यापैकी आसा अशें म्हणटा. पण अनुभवाच्या तुलनेत गोविंद हो उजवो आसा अशें खुबश्या जाणांचें म्हणणें आसा. गोविंदाचे जे कांय अचिवमेंट्स आसा म्हणजे गोविंदाक ज्या गजाली खातीर हांगा क्रेडीट दिलें वता ताचें एक कारण हें दूधसागर जे पर्यटन स्थळ आसा थंय वचपा खातीर टॅक्सी किंवा बाकीचे जे प्रायवेट हें आसा सोय ट्रान्सपोर्टाची तांचे कांय इश्यू आशिल्ले ते खूब जाण आसा. म्हणजे जे दूधसागरा कडेन संलग्न आसा टॅक्सीवाले ते सादारण 431 जाण आसा. मदल्या काळांत GTDCचो कांय एक विशय जालो. GTDC सगळें हँडल करपाक लागले. ताचे वयल्यान ह्या टॅक्सीकारां मदीं एक असंतोशाचें वातावरण आशिल्लें. तो इश्यू फाटलीं 2 वर्सां चल्ला आणि लोक म्हणजे थंयचे जे ऑपरेटर्स आसा ट्रान्सपोर्ट ऑपरेटर्स ते नाराज आसा. तो सोडोवचो म्हणून ते यत्न करता. आश्वासन दिलें पण तें आश्वासन तशें अजुनूय पुराय जावना. ह्या सगळ्या संघर्शाच्या काळांत गोविंद गांवकार हो सगळ्यां बरोबर आशिल्लो, तांच्या बरोबर आशिल्लो आणि तांच्या खातीर तो आवाज उठयतालो. हो एक विशय जालो. ह्यो 431 फॅमिली सगळ्यो आसा त्यांचो सॉफ्ट कॉर्नर हो गोविंदा कडेन आसा. दुसरो एक विशय आसा तो संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचो. थंय सादारण 150 फॅमिली अजुनूय संजीवनी कडेन एक अटॅच आसा. तांचे विशय आसा. दीपक पावसकर जेन्ना हांगचो MLA आशिल्लो सावर्डेचो तेन्ना दीपक पावसकरान तांकां म्हणजे जे आतां संजीवनीचे बेकार जाल्ले कामगार आसा तांकां PWD आनी बाकीचे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर हांगा जॉब दिवपाची सगळी तयारी केल्ली. पण जेन्ना जॉब दिवपाचो वेळ आयलो तेन्ना दीपकाचें मंत्रीपद गेलें आनी हो विशय थंयच उरलो. ते अजुनूय झगडटा. अजुनूय तांचे विशय आसा. संजीवनी परत सुरू करची म्हणून मागणी आसा. ह्या सगळ्या आंदोलनाच्या काळांत गोविंद गांवकार तांच्या बरोबर आसा. ही दुसरी जमेची बाजू. सो सादारण हे जे 431 फॅमिली आणि ह्यो 150 फॅमिली अशें तर मल्टिप्लाय केले इंटू 3 एक सादारण 1,500 ते 2,000 वोटर्स हे डायरेक्ट हाचे बेनिफीट गोविंदाक जावपाक शकता. आता तिसरो महत्वाचो प्रश्न रुपेशाचो जो आसा तो एक प्रश्न हांगा उपस्थित जाता की रुपेशा फाटल्यान आयज BJPचे सगळे लोक आसा काय कितें. रुपेशाक उघडपणान विनय तेंडुलकर आणि बाकीचे जे म्हणजे आरसेकर आसा आणि हेर तांचे लिडर ते ताका पाठिंबो जाहीररित्या दिता. पण हो पाठिंबो ताका निवडून हाडपा खातीर पुरेसो आसा काय कितें हो महत्वाचो प्रश्न आसा. आणि दीपक पावसकरानय आपलो पाठिंबो रुपेशाकच जाहीर केला. सो ताचे बेनिफीट तशें रुपेशाक आसा. पण हे सगळे दोनी वटेनचे जे काही इश्यूज जर प्लस मायनस केले आणि ताचे एकूण जर गणित घातलें जाल्यार ह्या वेळा तशी फायट ही खूप रोचक आणि खूप संघर्शमय अशी जावंक शकता अशें एकूण हांगा चित्र धारबांदोडा मतदारसंघात दिसता. आतां भाजपचे लोक आपले परीन खूप जीवतोड मेहनत करता. तातूंत पक्षाचे कार्यकर्ते प्रमुख कार्यकर्ते पक्षाचे वरिश्ठ नेते राज्य पातळी वयले नेते हांगा येवन रुपेशा खातीर प्रचार करता. तातूंत प्रमोद सावंताचो आशिर्वाद हो रुपेश देसायाक आसा अशें सगळी चर्चा हांगा आयकूंक आमकां आयज मेळ्ळी. आतां ताचो मतांत कितलें परिवर्तन जाता हें पळोवचें पडटलें. रिजल्टाच्या वेळार तें दिसून येतलें. आमच्या कव्हरेजीच्या ह्या वळेरींत तिसरो जो मतदारसंघ आसा आणि महत्वाचो मतदारसंघ हो सावर्डे झेडपी मतदारसंघ. आता सावर्डे झेडपी मतदारसंघ जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ह्या वेळार आतिश गांवकार हो इंडिपेंडंट म्हणून उबो आसा आणि मोहन गांवकार हो BJPचो कॅन्डिडेट म्हणून उबो आसा. मोहन गांवकार हो तसो BJPचो बरो कार्यकर्तो आणि BJPचे जे कॅडर बेज
जे तांचे कार्यकर्ते आनी मतदार आसा ताचे मतां ही मोहन गांवकाराक मेळपाक तशी कठीण ना. पूण जो ताचो प्रतिस्पर्धी उमेदवार आसा आतिश गांवकार हो स्ट्रॉंग आसा. हो स्ट्रॉंग अशा खातीर आसा की ताका एक्रॉस पार्टी ताचे समर्थक आसा, ताका मानपी लोक आसा, ताचे सपोर्टर आसा. आतां खास करून जेन्ना ही फायट जातली तेन्ना ती तशी स्ट्रेट बाकीचे उमेदवार आसा पूण ही फायट स्ट्रेट फायट जातली. आनी आतिश गांवकाराची एकूण जी राजकीय पार्श्वभूमी आसा ती तशी लांब आसा. आतिशाचो काका सरपंच आशिल्लो, आतिशाचो बापूय होय सरपंच आशिल्लो आनी बाकीचे तांचे फॅमिलींतले आनी कांय लोक ह्या राजकारणांत तशे सक्रीय आसा. परत लोकां कडलो तांचो जो संबंद आसा, लोकां कडलें तांचें रिलेशन तांणी जें आतां मेरेन मेनटेन केलां, ताका लागून दिपक पावसकारा सारको मनीस जो धारबांदोडा मतदारसंघात BJPच्या उमेदवाराक सपोर्ट करता पूण सावड्ड्यांत तो आतिशाक सपोर्ट करता, हें घेवपा सारकें. म्हणजे आतिश हो हांगचो इंडिपेंडंट आसुनी तसो लोकप्रिय उमेदवार आसा. आनी मोहन, जशें हांवें सांगलां की मोहन हो पार्टीचो कॅडर बेज उमेदवार म्हणून ताचें बऱ्यापैकी नांव आसा. मोहन गांवकाराची आवय ही सरपंच आशिल्ली पयलीं आनी खूब जाणटी सरपंच. ती बरी सरपंच म्हणून पंतप्रधान मोदी हांणी ताचो सत्कार आनी तिचो सन्मान केल्लो अशें आतां लोक हांगा सांगता. आनी तो सुद्दां एक विशय हांगा चर्चेचो विशय आसा. पूण आतिशाची एकूण जर ताकद पळयली, एकूण जर एक्रॉस पार्टी लायन जसो आमी आतां सपोर्ट पळयलो जाल्यार आतिश हो आजचे घडयेक तसो स्ट्रॉंग दिसता. पूण जर पार्टी सगळी एका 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 ताकदीन जर उबी रावली ताचे फाटल्यान जाल्यार ही फायट सुद्दां तशी अटीतटीची आनी खूब अशी प्रखर अशे तरेची फायट ही जावपाक शकता अशें आजच्या आमच्या ह्या दौऱ्याच्या दरम्यान आमी जें पळयलें, आमी जे लोकां कडेन उलयले ताचे वयल्यान आमच्या लक्षांत आयलां. ह्या मतदारसंघात तशे उमेदवार खूब जर तिकीट दिवपाची जाल्यार आनी कांय जाण हे तशे इच्छूक उमेदवार आशिल्ले पूण तांकां तिकीट खुबश्या जाणांक मेळूं ना. विनय तेंडुलकर हो आतिशाच्या फाटल्यान आसा अशें सांगता, पण पार्टीचो जो अधिकृत उमेदवार आसा ताका ताणें उघडपणान सपोर्ट करचोच पडटलो. परत सुवर्णा तेंडुलकर ही पक्षाची म्हणजे BJPची ही खंदी कार्यकर्ती आनी लिडर, तिचोय पाठिंबो मोहन गांवकारा फाटल्यान आसाच. पूण ह्या सगळ्यांची भुमिका जी भितरली एक अंडरकर्नस जे आसा ते खुबशे जाण सांगता की आतिश हो पॉप्युलर आसा, ताका लागून आतिशा खातीर सगळेच ताका पाठिंबो दिवपाक उबे रावपाक शकता. आनी जर तशें जालें जाल्यार हांगा पार्टीक एक धक्को बसूंकूय शकता, पार्टीचो उमेदवार जिखूनय येवपाक शकता. पूण जो कोण जिखतलो दोगां भितरलो तो परत भाजपा कडेनच आसतलो अशी चर्चा हांगा आसा अशें लोक सांगता. तो अशा वेळार कोणीय जरी जिखून आयलो तरी तो भाजपाक मेळपाचो, तो काँग्रेसीक मेळचो ना. आनी इश्टानो एक गजाल जी आमची ह्या दौऱ्याच्या दरम्यान आमची जी लक्षांत आयली, आमी आतां मेरेन कितलेशेच मतदारसंघ कवर केल्या, तातूंत जे आमच्या लक्षांत आयलां तातूंत एकच मतदारसंघ हो हांगचो म्हणजे उजगांव गांजेचो जो आमकां पळयलो, ज्या जाग्यार काँग्रेसचो उमेदवार स्ट्रॉंग आसा. म्हणजे मनीषा उजगांवकर हें आमकां स्ट्रॉंग दिसलें. बाकीच्या कडेन मनीषा हें आमकां स्ट्रॉंग दिसलें. तशेंच खोर्ली मतदारसंघात ग्लेन काब्राल हो आनी एक आमकां कॅन्डिडेट मेळ्ळो जो आमकां स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट दिसलो काँग्रेसचो. बाकीचे कडेन काँग्रेसचें जवळपास अस्तित्व कांयच दिश्टी पडना. धारबांदोड्यांत काँग्रेस नाशिल्ल्या सारकीच आसा, सावड्ड्यांत काँग्रेस नाशिल्ल्या सारकीच आसा. काल आमी शिरोडा आनी बाकीचे कडेन बोरी बिरी सगळे कडेन भोंवले, थंय काँग्रेसीचें कांयच काम ना, काँग्रेसीचे लिडर थंय दिश्टी पडना, काँग्रेसीचो थंय प्रचारूय दिश्टी पडना. तो हो सगळो जर हिशोब पळयलो जाल्यार जे उमेदवार निवडून येतले ते जर फाल्यां फाटीं फुडें जर परत BJP कडेन गेले जाल्यार अजाप धरपाचें कांयच कारण ना. कारण काँग्रेस हांगा पूर्णपणान कमी पडल्या. पक्षाचे नेते हे प्रचाराक कित्याक देवना, ते आपल्या उमेदवारांक पाठिंबो कित्याक दिवपाक येवना, तांच्यांनी एक बरें प्लॅनिंग करून हो प्रचार कित्याक करूना हाची जाप आमकां काय मेळूना आनी ती मेळना. सगळे आपापल्या धुंदीत आसा.
सगळे आपापल्या तरेन पणजेत सगळे बसल्या. गांवांनी ज्या जाग्यार इलेक्शन चालू आसा थंय काय कोण दिश्टी पडना. आमी आतां इतले कडेन भोंवले आनी लोकां कडेन आमी चर्चा केली. काँग्रेस हो तसो कांय दिश्टी पडना. BJPक तशें एक कॅडर आशिल्ल्या कारणान, तांचे कडेन बरी संघटना आशिल्ल्या कारणान तांची कामां आपोआप जाता, तांचो प्रचार आपोआप जाता. ह्या वेळार इंडिपेंडंट हे आमकां सगळे कडेन स्ट्रॉंग दिसल्या. जे जाग्यार इंडिपेंडंट आसा आनी जे मुख्य पार्ट्यांच्या उमेदवारांक टक्कर दिता ते चडशे हे इंडिपेंडंट उमेदवार आसा, हें आमच्या लक्षांत आयलां. आमी हाजेर एक विश्लेशण करतले, एक सगळे मेळून एक विश्लेशण ह्या विशयाचेर जातलें की कोणाचें बलाबल खंयचे पार्टीचें कितलें आसा, अपक्ष कितले कडेन स्ट्रॉंग आसा हाचें आमी एक विश्लेशण करपाचें आसा. तो मेरेन आमकां एक तुमी एक विश्रांती दिया. आमी हांगा थारता. जर आमी जे काय विचार तुमच्या मुखार मांडल्या ते जर तुमकां आवडले किंवा तुमकां ते योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची जी मतां आसा, आतां आमी 3 मतदारसंघ कवर केल्या, तुमची जर ह्या विशयाचेर कितें मतां आसा तर ती कमेंट बॉक्सांत तुमी जरूर तांची नोंद करा.